नव्या राजभवनाच्या इमारतीची बुन्याद घालूंक राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद गोंयांत. राष्ट्रपती, राज्यपाल, मुख्यमंत्र्याच्या हजेरीत दरबार हॉलांत बुन्यादीचो म्हूर्त सुवाळो. फुडल्या 1.5 वर्सां भितर 10 लाख नोकर भरतींचो मोदी सरकाराचो संकल्प. प्रधानमंत्र्यान घेतलो म्हत्वाच्या खात्यांच्या मनीसबळाचो रिव्ह्यू. मिशन मोडार नोकर भरती. नॅशनल हेराल्ड मनी लॉन्ड्रिंगांत गांधीच्या चवकशींचो दुसरो दीस. ईडीन दुसऱ्या दिसाय राहुलाक आपोवन उजरायलो. सुत्रां सांगतात जापो सारको दिना. आदोगादाची पोपटपंची. आर्टिकल 25 प्रॉपगेट शब्द काडूंक मुख्यमंत्री सावंतान केंद्राक ठराव धाडचो. अडचणीचो गैरफायदो घेवपी धर्मांतरा आड कायदो जाय. सीबीआयचो आदलो संचालक हिंदू अधिवेशनात. तरणाट्यांक सेना दळांनी भरतीक अग्निपथ स्कीम. 21 वर्सां पिराय मेरेनच्या अग्निवीरांची 4 वर्सां खातीर नेमणूक. 4 वर्सांनी कायम भरतीचो पर्याय. आकर्शक पॅकेज, सेवा निधी पॅकेज. सप्टेंबर 2019 तुया चिराखणीत 4 भुरगीं बुडून मरपाच्या प्रकरणात डॉन बॉस्को हायस्कुलाचे आरोपी प्रिन्सिपल आणि 2 शिक्षक निर्दोष. बाल न्यायालयाचो निवाडो. बायलां भुरग्यां कल्याण खात्या वरवीं बायलां खातीर care for the care given scheme. सांग्यार बायलां सशक्तीकरण कार्यावळींत आरोग्य मंत्र्याची घोशणा. ओल्ड गोंयचें वादग्रस्त बांदकाम बफर झोनांत आसल्यार एक्शन जातलीच. टीसीपी मंत्र्यान बांदकामाचें सायट इन्स्पेक्शन करचें म्हूण काँग्रेसीन केल्ली मागणी. प्रधानमंत्र्यान 17व्या शेंकड्यांतले महाराष्ट्राचे वारकरी संत तुकारामाच्या देवळाच्या ज्येष्ठ पुनवेक देहूत केलें लोकार्पण. पर्वरे कदंबाचो कंट्रोल सुटलो. पयलीं मोटारीक, उपरांत झाडाक धपको. कदंबाच्या कॅबीन काबार. जखमी ड्रायव्हर आनी कंडक्टर हॉस्पिटलांत ॲडमीट. गोंयांत कोरोनाच्या दिसेट्टी केसींनी परत शेंकडो. फाटल्या 24 वरांत 104 नवे दुयेंती. ॲक्टिव्ह केशी तकल्यो 550. सोमारा कितल्या म्हयन्यांनी सोंपलो एक दुयेंती. कोळंब कारापुरांत पुला लागीं चिरे व्हरपी ट्रक रस्तो सोडून देंवणेर कोसळ्ळो. ड्रायव्हर जखमी, हॉस्पिटलांत ॲडमीट. खालचावाडा हरमला विदेशी नागरिकाक 1.5 लाखाच्या चरसा सयत पेडणे पुलिसांनी केलो अटक. आरोपी रावतालो गेस्ट हावजात. पुलिसांनी रेड मारून उखल्लो. सातार्डा पुलापोना न्हंयबाग वाठारांत सापडली 51 वर्साच्या अनळकी मनशाची बॉडी. पेडणे पुलिसांनी केलो पंचनामो. वेर्णेची लुपिन फाउंडेशन वेगवेगळ्या वावरांतल्यान साखळे कुडणेच्या 50% लोकां मेरेन पावला. बाकीच्या कंपन्यांनी अशा सीएसआरा वरवीं लोकसेवा करची म्हूण मुख्यमंत्र्याचो उलो. शिरसय सरकारी शाळा महालक्ष्मी देवळा लागीं जावपी टावराक थळाव्यांचो विरोध. लोकवस्तींत टावर कित्याक काय म्हूण प्रस्न. नावेले कोलमरोडार रेस्टॉरंट अँड फास्ट फूड शॉपाच्या एसी सेक्शन रुमाक उजो लागून 4 लाखाचें लुकसाण. फायर ब्रिगेड पावच्या पयलीं शॉपाच्या पात्रावान स्टाफाक बरोबर घेवन उजो हाडलो आटोपा. हणजुणा आनी एक स्पाक ठोकले सील. गोंय जिल्लोधिकाऱ्याच्या ऑर्दी उपरांत पुलिसांची Alga centre for Ayurvedic and healing सेंटराचेर action. वडाक प्रदक्षिणा घालून वडा पुनव. फळ फळावळींनी वडाची पुजा. सवाशिणींचे घरकाराक आयुष्य आरोग्याचे मागणे. प्रत्येक जल्मात होच घरकार मेळचो म्हण वडाक प्रदक्षिणा. मुख्यमंत्री सरकारी अधिकारी जेन्ना विरोधी पक्षाच्या आमदाराच्या मतदारसंघात वता तेन्ना थळाव्या आमदारांक सांगिना, ते सांगचें. विरोधी पक्ष फुडारी लोबो कांय आमदारांक घेवन पावलो मुख्यमंत्र्या मुखार.